खंयच्यान आयलो कसो पावलो कोण कळ्ळेंच ना. कोणाचे कडेन मेळ्ळो कळ्ळेंच ना. रंगभेद जातीभेद दिसून आयलो ना. ते आपणाक वळखीचे अशें वागूंक लागले. एक दीस कितें जालें, तो चोमो उडत उडत एका गांवांत पावलो. उडोन पुरो जाला म्हणून एका झाडा वयर बसलो. थंयच्या सऱ्यान एक मनीस चलत वयतालो. तो खूब वायट आशिल्लो. तो जनावरांक पक्ष्यांक धरतालो आनी खूब त्रास करतालो. तांकां बांदून दवरितालो आनी मारतालो. आनी तेची नजर त्या चोम्यातल्या धव्या पारव्याचेर पडली. खटापटा करून ताणें ताका धरलें. बाबडो पारो फडफडलो. ताची कांय पाखांय झडली, पण त्या मनशाक ताची मातूय काकून दिसली ना. ताणें ताका व्हेलें आनी पिंजऱ्यांत बंद करून दवरिलें. ते करड्या रंगाचे पारवे थंय दुख्खी नजरेन पळयताले. पण बाबडे करतले तरी कितें? थंय तो धवो पाडवो तुका गळयत बसलो. आनी धव्या रंगाच्या पारव्याची करड्या रंगाचे पारवे धव्या रंगाच्या पारव्याची खूब याद येताली. तेन्ना सद्दां त्या पिंजऱ्या कडेन वचून बसताली, ताका वयताली. थंयच शेजारी एक कावळो रावतालो. ताणें विचार केले की हे करड्या रंगाचे पारवे धव्या रंगाच्या पारव्याची कितें खबर घेता. एक दीस ताणें वचून विचारलें की तुमी धव्या रंगाच्या पारव्याची कितें खबर घेता. चोम्यातल्या एका पारव्यान ताका म्हळें की तो आमचो इश्ट. कावळ्यान म्हटलें तो तुमचो इश्ट कसो. चोम्यातल्या एका पारव्यान जाप दिली की तेजो भायलो जरी रंग धवो आसलो तर तो एक पारवोच आनी तो आमच्या कुळांतलो. जाल्यार भायल्या रंगात कितें फरक पडटा. कावळ्याक तांचो मोग पळोवन खूब खोशी जाली. कावळ्यान म्हटलें हांव धव्या रंगाच्या पारव्याक सोडटा. म्हणून तो कावळो गेलो आनी त्या चोचीन तेची लॉक ओपन केलें आनी तो धव्या रंगाचो पारवो फडफडलो. आनी करड्या रंगाचे पारवे धव्या रंगाच्या पारव्याक घेवन करड्या रंगाचे पारवे कावळ्याक धन्यवाद म्हटलें. आनी त्या धव्या रंगाच्या पारव्याक घेवन तेमी देवळाच्या उपस्थानाक गेली आनी गावूंक लागली. देव बरें करूं.